In our Konkani riddle contest today, we have Gracie Moraes from Ribandar, who currently resides in Kuwait for the last 25 years. She holds a master's degree in public health administration and works as a business development manager in Kuwait. But her roots into Goan culture run very deep. She loves singing and acting in theatres, musical shows and other Konkani cultural activities. She is a Kala Academy Theatre Competition Award winner. On the last day of this current year, enjoy this 13th Parkone from the contest Parkone Kitete Sang from Chikali Bio Crusaders. नमस्कार गोंयकारा, म्हजें नांव ग्रेसी, गांवान रायबंद्रा, पूण सद्याक रावता कुवेट. हांव घेवन आयलां तुमकां आयच्या दिसाचे पारकोणे वो उमाणे. चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांणी ही स्पर्धा घडोवन हाडल्या. पारकोणे कितें तें सांग, आनी आयज म्हाका चान्स पडलो हे पारकोणे तुमकां घालपाक. आमी गोंयकार सगळ्या संवसाराक शिंपडल्या. हांव कुवेटान आसल्यार म्हाका 1925 वर्सां जालीं. पूण इतलीं वर्सां जालीं खरी, पूण आमी आमची कोंकणी भास मात विसरूंक ना. ती सांबाळून दवरल्या आनी आमी तिची सेवा करतात. कोंकणी कार्यक्रम करतात, सोशल मिडियाचेर कोंकणी कांतारां घडटात, तशेंच तियात्र आनी म्युजिकल शो हातूनय आमी वांटो घेतात. कोंकणींतल्यान आमी गोंयकारांक वळखतात आनी एकामेकांताय एकवटान रावतात. पारकोणी वो उमाणी हेंय बी कोंकणी भाशेचे एक भाग, एक दायज जे आमकां जाणटी दवरून गेल्यात. ही पारकोणी आनी हें दायज आमी सांबाळपाक जाय, पोरगोटूंक जाय. आतां हांव चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका हो सोयेक दिलो म्हूण तुमचे मोदें येवन हे आयचे म्हजे पारकोणे दवरपाक. आयचे म्हजे पारकोणे संवसारभर शेअर करात आनी सगल्यांक पावयात. सगल्यांक ह्या पारकोण्यांचो आनंद घेवन दी. चल तर, म्हजे पारकोणे अशे आसात. व्हडल्या रानान एक लेत्राचें जानवर, कितें तें सांग. परत रिपीट करता. व्हडल्या रानान एक लेत्राचें जानवर, कितें तें सांग.